आमच्या सर्विस डिपार्टमेंटच्या तर्फे जे आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलीशीं वर्सां जाली इश्यूज पेंडींग आसलेले सिर्विजीचे आमी पळयताले खूब कडेन. सो आमच्या आमदार ज्यांनी फुडाकार घेवन आख्ख्या वास्को सिटी भितर तशें आख्ख्या वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी भितर खंय खंय सिर्विजीचो इश्यूज आसा पळय ते परमनंटली सोल्युशन काडपाक लागून तेंच्यांनी फुडाकार घेतलेलो आसा आनी तेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर आख्ख्या वास्को भितर तुमी पळयताना सगळे कडेन सिर्विजीची कामां चालू जाल्लीं आसा. आयज जे काम आमी स्टार्ट करता ते हांगा फूल FM होम्स रोडाचेर करपाचें आसा आनी हे जे काम आसा ते ऑलमोस्ट 11 करोडाचें काम आसा, 11 करोड. आनी हेजो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो क्रिएटीव ताका दिल्लेले आसा. तो इज वन ऑफ द बेस्ट कॉन्ट्रॅक्टर सद्या सिर्वेज डिपार्टमेंटा भितर जें काम चल्लेलें आसा. आनी आमचे सिर्वेज डिपार्टमेंटाचे आमचो TA बकले तन्मय बकले हांगा आसा. तशेंच बाकीचे सिर्वेज डिपार्टमेंटाचे कॉर्पोरेशनाचे सगळे जाण ऑफिस बेरर हांगा आसा. आनी जे हिसपान आयज आमच्या आमदार बाब दाजीन आख्ख्या वास्को भितर जे काम सुरू केलेलें आसा सगळे कडेन तुमी पळयता सिर्वेज डिपार्टमेंटाचे. त्याच प्रमाणे तेजे न्यू प्रपोजलूय आसा आमची सिर्वेज डिपार्टमेंटाचे. तिवूय आमची अंडर कन्सिडरेशन आसा आनी बेगीच्या बेगीन जे जे सिर्वेजीचें काम आसा आख्ख्या आमच्या वास्को भितर तेवूय करतले. की हालींच तुमी पळयला आसतलो एक जो सुलभ शौचालय जो आमकां खारेवाड्यार जाय आसलो गरजेचो आसलो तेजेवर तेंच्यांनी इनॉग्रेशन केल्लें आसा. तिवूय सुविधा लोकांक लागून मेळपाक लागलेली आसा. अशें डिफरंट कडेन सगळे कडेन मांगरान जावं सासमोडें बायणा जावं मेस्तावाडे जावं सगळे एरियेत जितले एरिया आसा तेजे कडेन सगळे कडेन हे सिर्वेजीचें काम घेतलेलें आसा. आनी बाकीचे न्यू प्रोजेक्ट्सूय तेंच्यांनी घेतलेले आसा. आनी हेज्या लागून आयज मुद्दाम आमचे हांगा इनॉग्रेशनाक जे आयज 11 करोडाचें इनॉग्रेशन करपाक आमी आयज सगळे हांगा जमिल्लेले आसा. हांव मागता बाकीची कामां जी आमच्या वास्को आमदाराची आसा ती बेगीनच्या बेगीन सिर्वेज कॉर्पोरेशनाचो ताणें करून घेवची. आज हे जे काम आसा ते FL होम्स रोडार आनी बाकीचे स्वतंत्र पाजार खंय खंय डिफिकल्ट स्पॉट्स आशिल्ले जाल्यार खंय खंय सिवरेज भायर सरताली प्रॉब्लेम्स आशिल्ले त्यो सगळ्यो लायनी नव्यो घालप आनी त्यो नव्यो घालता आसतना 150 mm डाया आशिल्ल्यो 300 म्हणजे मोठ्यो जशें पॉप्युलेशन वाडटा तश्यो पायपलायनी मोठ्यो करपाच्यो आसता. आनी त्यो SDD पायप सगळ्यो म्हणजे SDD मेथडान आमी करता म्हणजे ट्रेंचलस म्हणजे सगळ्या कडेन फोडनासतना मदीं मदीं पिट्स मारून तशें घालपाचें आसा. आनी जी पायप्स आमी घालता ती बऱ्या क्वॉलिटीची म्हणजे फुडलीं 50 वर्सां ह्या पायपलायनीक कांयच जावचें ना अश्यो ह्यो पायपलायनी घाल्ल्यो आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे चेअरमॅन संकल्प आमोणकर तांणी हालींच ताबो घेतलो आनी रोखडेंच आमकां हे 11 कोटीचें काम आमकां वर्क ऑर्डर मेळोवन दिल्ली. आनी त्या खातीर हांव संकल्पाचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच ताणें वास्कोचेरूय नजर मारून गोंयभर तर नजर मारतलो तो वास्कोचेरूय अशेंच ताजें काम नजर मारून जी जी आमची कामां सिवरेज डिपार्टमेंटांतल्यान आसा ती सगळीं ताणें आमकां क्लियर करून दिवची. ताजो सपोर्ट आमकां सदांच आसता. हे मेजर काम म्हणजे 11 कोटीचें हें काम आसा. आनी हांव लोकां कडेन मागता की FL होम्स रोड थंय इटस डॅन बाजारान दामोदर रेस्टॉरंट हे सगळ्या कडेन ही कामां जातली. गोल्डन हिल अपार्टमेंट थंय हे काम जातलें. आनी मेजर ही सगळी कामां आसा ही कामां 50 वर्सां जालीं आमी इम्प्रूव करूं नाशिल्ली पायपलायन ती सगळी आतां करची पडटा. आनी मेजॉरिटी आमी सगळी कित्याक घेता हे सगळे रस्ते हॉटमिक्स जावपा आसा. सो हॉटमिक्स जावचे पयलीं खंयची वॉटर पायपलायन करपा आसा खंयचे इलेक्ट्रिकल केबल्स ओडपाचे आसा ते सगळे पयलींच ओडून एकूचदां मागीर हॉटमिक्स करपाचो आमचो प्लॅन आसा. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की हे सगळें जेन्ना काम जाता तेन्ना थोडी असुविधा जातली तेन्ना तुमी बेर करची. मेजर काम आसा हे सिवरेजीचें काम जाता आसतना हांव सगळ्या हॉटेलवाल्यांक परतो रिक्वेस्ट करता की तुमी तुमचे ग्रीस ट्रॅप ऑयल ग्रीस ट्रॅप तुमी बसोवन घेवचे.
कित्याक तुमी एक एकदां कळत नकळत तुमी मैदो भितर घालतात आनी मागीर तो घट जाता ताजे गुळे जातात आनी मागीर ते ब्लॉक जाता आनी ब्लॉक जातकूच ते भायर येतकूच मागीर कॉन्सिलराक गाळयो आमकां गाळयो सगळ्यांक गाळयो ताजें एकूच सोल्युशन आसा वन टायम एक म्हाका दिसता 20-25 हजार रुपयान ग्रीस ट्रॅपाक पडटा ते तुमी एकदां बसयले की तो परते म्हणजे तुमच्या खातीर ब्लॉक जावपा ना इतले आमी गॅरंटी दिवंक शकता. आतां हांवें तुमकां नोटिसीस काडल्या तेन्ना ते नोटिसीसाक मान घेवन तुमी ते ग्रीस ट्रॅप एक बसोवपाक लागचे. फाल्यां फायनींग करपाक लागले की मागीर आमचे कडेन धांवन येवचें न्ही. हें आमी जें करतात तें लोकांच्या बऱ्या खातीर करतात तेन्ना तुमी कॉपरेट करचे अशें म्हाका सांगान दिसता. परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांचें की येदें व्हडलें काम आज सुरू जाता. आमचे 11 कोटी सुमार एस्टिमेटाचे काम सिवेरेज डिपार्टमेंटाचें काम स्टार्ट केलां. देव बरें करूं म्हणटा आमचे सिवेरेज डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन संकल्पबाई आमोणकर आनी आमचे आमदार वास्कोचे दादी सारकर हांणी कित्याक कंटिन्युअसली डेव्हलपमेंटाची कामां आमी हातान घेत आसा. सिवेरेज डिपार्टमेंटाचे हे दुसरे का तिसरे काम आसा सिटीन. आमचे सिटी कावन्सिलर म्हणून म्हणटा की खुबशीं कामां आज सिटीन चालू आसात. हे सांगता आसतना खुबशे कडेन बारीक बारीक डिगींग करून दवरिल्ले आसा पूण हे सगळे इनकन्विनियन्स जे आसा ते थोडेच इट इज टेम्पररी. हाज्या मागीर रोखडेच ही जी कामां आसा ती कंप्लीट जातकीच जी लोकांक सुविधा आसा ती सारकी जातली. आमचे फीश मार्केटूय आतां नेक्स्ट वीक ओपन जाता. तशेंच आमचे स्वतंत्र पदाचें ब्युटिफिकेशन आसा तें सुरू जाता. ही सगळीं कामां आमी जाता तितले पब्लीक कन्विनियन्स हे लक्षांत घेवन करता. हांव परत एकदां आमच्या गव्हर्मेंटाक आमचे ऑनरेबल CM डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच आमचे UD मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे जांणी कंटिन्युअसली वास्को खातीर आपलो सपोर्ट दाखयला तांचे देव बरें करूं.